लागली सगळी झाले नो जय श्रीराम रे. आमचे किरण सावंत सरपंच जाल्ल्या बिनविरोध आणि आम्ही जेन्ना पंचायत आमची घडल्या 22 थंयतल्यान आयज पर्यंत आमी गांवच्या डेव्हलपमेंटान सगळी एकत्र रावली आसा. अशीच पंचायत आमी फुडें सुद्दां एकत्र रावन गांव चलयतली आनी हांव तेका तेंच्या फुडच्या वाटचालीक लागून शुभेच्छा म्हणटा. आयज पयले स्वाते राव किरणाक शुभेच्छा दिता कित्याक तो आयज सरपंच जालो आनी सगळ्या मेंबरान तेंको दिलो. हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की जायते टायम आमच्या मेजार जें घडटा जेन्ना आमची मिटींग आसता आमी म्हणटा की आमी एकेटी आहा पूण जायते फावटी आमचे वयर खाला जाता तेन्ना सगळ्यांक बरोबर घेवन जेन्ना एक डिसिजन घेता ते अजून पासून चल्लेले आहा हेचे फुडें चल्ल्यात आनी आमी सगळे बरोबर रावून जे मांद्र्यांक कितें जाय तें करपाचें. अशें न्हय की आमी केन्ना केन्ना जाता की आमचो वॉर्ड आमी पळयता पूण जेन्ना गांवार दुसऱ्या वॉर्डान कितें जाता तेन्ना इनवॉल्व जायना पूण तेन्ना इनवॉल्व जावन जें कितें काम ही उरता तें फुडें व्हरपाक सगळ्यांनी तेंको दिवचो आनी हें काम बरे भशेन किरण फुडें व्हरतलो म्हूण हांव आशा करतां. थँक्यू. किरण काय वेळ झाला जायचा टेन्शन घेऊन 9:30 कधी गेले तू हां कोणी सगळं 9:30 गाडी आली सारखं डॉट संवाद पहिली ते दोघे सोडून न गेले का. ओके I see what VOP has been presiding officer to decide about the said meeting. Now there was executive power in conform rule 4 linked with rule 1, rule 5 of the law Panchayat Raj Act, election servant response, rule 1997. The program of the said meeting mentions below. The program of the meeting of the election. Serial number particular date, time and place. Date, time and place for filling the nomination. Scrutiny of nomination papers by the presiding officer. Publication list of valid nomination candidates. Withdrawal of candidate. Publication list of consenting candidates. 11:55. Date, time and place for voting if necessary. 11:55 to 1 p.m. And date, time and place for counting and declaration of result. So the book, the और गेले गाड़ी में बाबाजी meeting
while meeting dated 9/3/2026. Business transaction in the meeting as under receiving the nomination paper for the post of Sarpanch, timing 10:30 te वाजता. Arjun Sawant has filed his nomination for the post of Sarpanch and she has proposed by Robert Fernandez and seconded by Chetanna Ebenekar. Publication list of form number 2. Second, scrutiny of nomination paper. Publication valid nomination. Withdrawal of candidate. None of the candidate is withdraw his candidate within the time fixed for the post of Sarpanch. Publication list of valid nomination for the concerning candidate. Result of election. Since there was only one candidate custodian post of Sarpanch, the voting was not necessary for the post of Sarpanch. Presiding officer declared that Sri Kiran Arjun Sawant, resident of Asbewada, Mazre, has duly unopposed elected as the Sarpanch of Village Panchayat Mazre for the post of Sarpanch. Yes. मांद्रे पंचायत क्षेत्रांत बरीच धडाडी घेतली, विकास कामां सुरू आशिल्ली आणि जे कोण इलिगली कामां करताले तांकां तुम्ही प्राधान्य केन्नाच दिले ना. आता फुडें कसो तुमचो सपोर्ट आणि कितें सांगूंक सोदतात? सगळ्यात पयलीं जशें किरणान सांगलें की आराध्य दैवत आमचे विघ्नहर्ता गणपती आणि आमची कुलदैवत श्रीदेवी भूमिका ग्रामदैवत श्रीदेवी भगवती सप्तेश्वर हांच्या आशिर्वादान सगळ्या पंच वांगड्यांच्या सहकार्यान आयज आमचो मित्र किरण अर्जुन सावंत हो आयज सरपंच जाला. ताका लागून हांव सगळ्यात पयलीं ताका मना काळजांतल्यान शुभेच्छा व्यक्त करता आणि ताची सरपंच पदाची जी वाटचाल आसा ती आनंददायी सुखद आणि यशस्वी जावची म्हणून ताका खास शुभेच्छा व्यक्त करता. हाच्या पयलीं जितले सरपंच जाले, मिंगेल जालो, रॉबर्ट जालो, प्रशांत जाला, सो राजेश जाला, सो जेंच्यांनी ह्या गदेलीर बसून गांवाच्या विकासा खातीर निर्णय घेतलेले आसात आणि गांवाच्या हिताच्या दृश्टीन वाटचाल केल्लेली आसा. आमकां अपेक्षा आसा, आशा आसा की किरणय त्याच धर्तीचेर वाटचाल करतलो. जे कितें मांद्रे गांवच्या डेव्हलपमेंटा खातीर जे कितें पावलां उचलपाक जाय ती तो अवश्य उचलतलो. कित्याक इज अ वेल मॅच्युअर्ड पॉलिटिशियन, जशें तेणी म्हटलां की वॉर्ड नंबर 7च्या लोकांनी ताका जैत करून हांगा धाडला आनी आयज तो हांगासर सरपंच जाता. मांद्रे गांव हो म्हणटात तसो, जशें हल्लीच तुमी रॉबर्टाचें कार्य पळयल्लें आसतलें की रॉबर्टानूय बी एक बऱ्या प्रकारचो संदेश दिला, सगळ्या सरपंचांनी दिला, मिंगेलान दिला, बाळान दिला, राजेशान दिला. सो आमचो फक्त एकच हेतू आसा की गांवाच्या सर्वांगीण विकासा खातीर सगळ्यांनी एकठांय रावन बरें कार्य करप. जे कितें विघ्न वगैरे येतले ते सगळे विघ्न आमकां खबर आसा की देव देवतांच्या आशिर्वादान आमी तेचेर मात करतले. आनी मांद्रे गांव हो म्हणटात तसो एक सुजलाम सुफलाम असो गांव, ज्या गांवांत विविध प्रकारचे लोक रावतात आणि ज्या गांवांत आज पर्यंत मांद्रे मतदारसंघाच्या विकासा खातीर आणि मांद्रे मतदारसंघाच्या वाटचाली खातीर ह्या गांवाची भूमिका ही म्हणटात तशी योग्य आसता, उज्वल आसता. आणि ह्यो एक
गांवाच्या दृश्टीन आयज किरण जो आमचो सरपंच जाला, किरण हो स्पेशली म्हणटात तसो कोस्टल बेल्टान तेचे वास्तव आसा आनी ताका लागून आमच्या सगळ्यांच्या परस गांवाच्या डेव्हलपमेंटा खातीर इवन टुरिजम सेक्टर बूस्ट करच्या खातीर जे लोक आपले इन्व्हेस्टमेंट करतात टुरिजम सेक्टरान तांकां कशा प्रकारचे सहकार्य करपाक जाय म्हणजे सगळ्या परस म्हणटात तशें किरण आनी रॉबर्ट बिकॉज दे बोथ आर इन अ कोस्टल बेल्ट सो आमकांय तेंच्या कडल्यान ह्या भावी वाटचालीक आनी मांद्रे ग्रामपंचायतीच्या विकासा खातीर आर्थीक दृश्ट्या ही पंचायत आनीक सक्षम करच्या खातीर तेंच्यांनी आपली नॉलेज वापरून हे पंचायत फुडें व्हरपाची. तुमची निवड जाल्या कितें आहा कितें सांगूंक सोदता? विघ्नर त्याक नमस्कार करता. म्हजी कुलदेवता भूमिका देवी त्या नमस्कार करता. ग्रामदैवत म्हजी भगवती सप्तेश्वर हिका नमस्कार करता. म्हजे 11 वांगडी आयज म्हाज्या बरोबर रावले. थँक्यू म्हणटा म्हाजो वांगडी ॲडवोकेट अमित सावंत, थँक्यू म्हणटा मिंगेल फर्नांडीस रोजा, डेप्युटी सरपंच आमची संपदा आसगांवकर, म्हजो मित्र रॉबर्ट फर्नांडीस, प्रशांत नाईक बाळा, चेतना पेडणेकर, मिचेल फर्नांडीस, राजेश मांद्रेकर आणि एक मेंबर आमचे तिथे आउट ऑफ हे जावंक ना महेश कोनाटकर म्हजो मित्र आणि शर्वी हडफटकर ती शपथविधी ना जाल्ल्या कारणान ती उपस्थित ना जाल्यार 11 मेंबरांनी म्हाका आयज सपोर्ट करत. तशीच पयलींची पंच मेंबर डेप्युटी सरपंच तारा हडफटकर जी आतांची झेडपी मेंबर आसा तिची खूब इच्छा आसली तिकाय थँक्यू म्हणटा हांव की ती सदांच म्हणटाली भाई तूं केन्ना सरपंच जातलो म्हणून. आनी आमचे मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार जीत भाई आरोलकर तांकांय थँक्यू म्हणटा की तांचोय सपोर्ट म्हाका खूब मेळ्ळो. थँक्यू म्हणपाक सगळ्यांक थँक्यू जर म्हाका कोणाक म्हणपाक जाय जाल्यार म्हाज्या वाड्यावयले लोक जे 7 नंबराचे आशे वाड्यावयले लोक सगळ्या लोकांक हांव नमस्कार करता. तशेंच मांद्रे गांवच्या सगळ्या प्रत्येक नागरिकांक म्हजो नमस्कार. थँक्यू व्हेरी मच म्हाजी बिनविरोध निवड केल्या बद्दल. थँक्यू. मांद्रे पंचायतीचे कशा पद्धतीचो विकास कर पहिले ध्येय कितें आसतलें तुमचें आतां सरपंच म्हणून? ध्येय अशें कांय ना. एक ध्येय आमी जर आयज पर्यंत पंचायत 3.5 वर्सां जाली म्हणजे वाटचाल चल्ल्या पंचायतीची बऱ्या तरेन सगळ्यांच्या 11 मेंबराच्या सहाय्यान प्रत्येक जो ह्या खुर्चेर बसलो सरपंच म्हणून त्यांनी प्रत्येकान सगळ्यांक साथ घेवन फुडें गेल्लेले आसा. तसो हांवूय 11 मेंबरांचे सजेशन सगळ्यांची साथ घेवन फुडें वयतलो. येस थँक्यू. आयज पयल्या सुवातेर आमचो मित्र किरण सावंत आयज सरपंच बिनविरोध जाल्या बद्दल हांव तेचे खूब खूब शुभेच्छा दिता ताका व्यक्त करता. लकीली त्याचो वॉर्ड नंबर 7 आनी म्हाका दिसता 2022च्यान आयज हो आमचो 7वो सरपंच म्हणजे 7 म्हाका दिसता हो लकी नंबर म्हाका दिसता ताका. सो आयज आमचे सगळे पंच मेंबर सगळ्यांनी जो ताका प्रेम दाखयला आनी आयज ताका वॉर्ड नंबर 7तल्या सगळे प्रत्येक जो आश्वेकार जे आश्व्याच्या भागात रावपी जे तेचे कार्यकर्ती तेचे हितचिंतक तेंच्यांनी आयज ताका निवडून हाडून आयज पंचायतीन पावयला. आयज म्हाका दिसता आयज तेंचे एक मोठो दीस कारण तेंचो एक वॉर्ड मेंबर आयज खूब खंय तरी एक सरपंच जालो गांवचो. आनी म्हाका खात्री आसा किरणा बद्दल जशें अमितान सांगल्या बद्दल ती सांगला तशें की किरणा बद्दल जी नॉलेज आसा आनी पोस्टलाक रावल्या कारणान किरण आनी रॉबर्ट आयज आपल्या ज्या पोस्टलाक जे कितें वेवसायीक आसात ताका कशें सांबाळटात. खुबश्यो अडचणी येयल्यात कोस्टल भागाचेर पण ते आपल्या कार्यकर्त्यांक आपल्या वोटर्सांक सांबाळून घेतात आनी तेच्या बरोबर जशें आमची पूर्ण पंचायती ताका तशी तेंको दिता. हो जालो कोस्टल भागाक आनी इतर जे आमचे जे गांवांत जे इतर विशय आसात त्या विशयाक आमी 11 पंच मेंबर एकजूट जावन तो कसो आमी हँडल करपाक जाय. जायते विशय येयले आमचे जे हायवे जे वायडनिंगा बद्दल विशय येयले बाकीचे इतर जे अनऑथोरायज स्ट्रक्चरा बद्दल येयले आमी लोकांक घेवन मांद्र्याच्या जनतेक घेवन आमी एक डिसिजन घेवन आमी तांकां कशें प्रोटेक्ट करतले त्या हेतून आमी आयज पर्यंत काम करीत येयल्ले आसात. आमकां आमचो गांव वयर सरलेलो जाय. खुबशे अडचणी विशय येतात पण आमी त्या अडचणीक मात दिवपाक आमी सगळे 11 पंच मेंबर एकी कडेन आसात. जशें आमी 11 जण मेळून आयज आमचो किरण बाब सरपंच जाला. हांव आयच्या ह्या दिसा तेजे कडेन मागता की तेणी जे गांवाचे जो विकास आसा
तो बऱ्या रितीन करचो. आमचो सगळ्या 11 पंच मेंबराचो ताका तेंको आसतलो. तसोच तेची जी देवी आसा भुमिका, तशी ग्रामदेवी आमची भगवती देव सप्तेश्वर जो सदांच तांकां कृपा दृश्टी लाभलेली आसा. आनी आयच्या ह्या परतून एकदा शुभ दिनी हांव मागता तेणी अशीच आमचे जे कार्य जे आदले सरपंच आमचे लिंगेल आसा, राजेश आसा, आमचो रॉबर्ट आसा, महेश आसा, अमित आसा, आमी सगळ्यांनी मेळून जे कितें कार्य चालू दवरलेलें आसा तें तुमी फुडें बऱ्या परीन व्हरचें. आमचो सदैव ताका तेंको आसतलो. ही 2 उतरां सांगूंक सोदता. येस, थँक्यू. खातीर सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमचो किरण सावंत आयज सरपंच जावपाक सगळ्यांनी ताका सपोर्ट केला आनी म्हाजोय ताका जाय तो पाठिंबा आसतलो. हांव सरपंच जेन्ना फाटलो सरपंच आतां हांव आसलो आनी जायतीं कामां किरणाचे वॉर्डान केल्लीं आसात आनी जीं थोडीं कितें उरल्या ती किरण कंप्लीट करतलो आनी आख्ख्या मांद्रा गांवांत जें कितें काम आसा तें सगळें तो करतलो आनी देवीचो आशिर्वाद तेजेर आसतलो. आनी रुजा साहेबीच्या आशिर्वादान आमी हें सगळें काम फुडें व्हरतले. कित्याक किरण म्हाका लागींच आमच्या दोगांचो वॉर्ड एकूच लागींच आसा आनी बरे पैकी ह्या 1.5 वर्सांत बरें डेव्हलपमेंट गांवांत जातलें. जी कामां उरल्यां ती सगळीं जातलीं आनी सगळ्यांचो सहभाग्य हातूंत आसचो म्हणून आशा बाळगीता. थँक्यू. सगळ्यांना तुमकां नमस्कार. देवी देवतांकय नमस्कार म्हाजो. आमचो आयज किरण सावंत सरपंच जाल्लो आसा. सगळ्या मेंबरांनी तेका दिल्लो आसा. सगळ्या मेंबराच्या सपोर्टान तो सरपंच जाला. तसोच तेणी आमकां सगळ्यांकय सपोर्ट करचो. जी वाड्यार आमची कामां उरलेली आसा ती बी तेणी आमकां बऱ्या रितीन हेल्प करपाची इतकेंच मागता. सगळ्यांक देव बरें. सगळ्यांत पयल्या खऱ्याचेर म्हजो मित्र किरण सावंत सरपंच जाल्या बद्दल शुभेच्छा दिता आनी मागताय की जे निर्णय आसतले ते तेणी गांवच्या हिताचे दृश्टीन घेवपाचे आनी गांवचे जो आमचो डेव्हलपमेंट वर्क आसा तो तेणी फुडें व्हरपाचो विकास काम. धन्यवाद. तुमच्या हेचेर तुमचो जेन्ना वॉर्ड खाली आसलो तुमची जाऊबाई निवडून आयल्ली आहा आनी नवीन सरपंच कितें सांगूंक सोदता मॅडम? नमस्ते. सगळ्या देवदेवतांक नमस्कार करता, भगवतीक नमस्कार करता, मोरजाईक नमस्कार करता. आयज आमचो किरण सावंत सरपंच जाल्लो आसा. जेजो टर्म आसलो तो आयच्या तेजो सुरू जाल्लो आसा. हेच्या पयलीं आमचे सगळे सरपंचान एक मेळान एकजुटीन काम केल्लें आसा. आमी पयलींच सांगलेलें आसता आमचे जे सरपंच जे सगळे एक कडेन येता तेन्ना एक सरपंचाचें आमचें एक ल्हानशें घर तयार जाता. त्या घरान कोणाक उलयलें कोणाक तापयलें हें आपणाकूच लागता. हे आमचे घरांतले जे आसता पळय न्हू भायर वचूंक जायना. ह्या पद्दतीन हे ल्हानशें आमचें पंचायत घर आयज पर्यंत वेवस्थीत चलून आयलें. हेच्या फुडें अशेंच चलतलें. सगळ्यांचो सपोर्ट आमच्या किरण भाईक आसा म्हणून आयज ते बिनविरोध निवडून आयले. तशेंच हांव म्हाज्या वॉर्डान निवडून आयल्या उपरांत म्हाका सगळ्या मेंबरांनी सरपंच उपसरपंच सगळ्यांनी म्हाका खूब सपोर्ट करून जिल्हा पंचायतीक धाडले. त्या बद्दल हांव तेंचे मना पासून आभार मानता. सगळ्या देवदेवतांचे आभार मानता आनी तुमच्या सगळ्या 3 पंचायत मोर्जी, आगरवाडा आनी मांद्रे ह्या सगळ्या 3 पंचायतीचे आशिर्वाद म्हाजे आसतले आनी हे 3 पंचायत घेवन हांव म्हाजे जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून जें काम म्हाका दिलें तें हांव वेवस्थीत व्हरतलें. आनी पुनश्च एकदा हांव किरण भाई हेका मना पासून आभार मानता. त्या दिसाची खूब आतुरतेनी आनी आपुलकीनी असो दिसाची वाट पळयतालो. तो दीस म्हणजे आयज आमचो किरण भाईचो जो सरपंच जाल्लो आसा पळय तो ज्या प्रमाणे ठरल्या प्रमाणे सगळ्यांचे आपापल्या प्रमाणे भेट आपापल्या प्रमाणे केल्ले आसा त्या प्रमाणे दिल्ले आसा. जे आमी खंय तरी एक शब्द दिल्लो आसा ते सगळ्या मेंबरांनी ते पाळलेले आसा. हांव पुनश्च एकदा सगळ्या मेंबरांचे मना पासून आभार मानता. धन्यवाद. पेडणे लाईव्ह संपादक निवृत्ती शिरोडकर तुमच्या सेवेत तत्पर, अचूक आणि योग्य. जिथे विश्वास तिथेच नाव. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर. लाईव्ह अपडेट्स, योग्य माहिती आणि वेरेवर सेवा हेच आमचं वचन. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर. नाव भरोशाचा.